तुझे दैविक वरदान सांभाळ मागे एक मोठो आमचो मोकळ काळज पावतान मानसो नितळ आमकां खण दिवन मोग तुजो घेवच्या आमी उडोवंक सांगिचो तुज्या नांवान सोम्या भक्तीन आमी जमल्या भेटोवच्या तांकां जावं बलिदान दयेन आमकां तूं फावो कर दर्या घेवच्या तुजें दैवीक वरदान. तुमकां सर्वांकी ह्या मिसाच्या बलिदानाक बरो येवकार मागता. ह्या मिसाक ते सावाय परी आसात देवाक अर्गां बलिदान जावन भेटयतात तेरेजा क्रास्ता अर्गामीस नादीन आनी श्वेता डिकोस्ता अर्गामीस सांतोनिच्या माना खातीर जुडीत पिंटो आनी बेटोंचे अर्गामीस स्टेल्ला डिकोस्ता कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सन्या खातीर आर्थर आनी जिसिंत सिक्वेरा आनी बेटोंचे देवादीन जेरोम डिसोजा देवादीन एग्नेस रोड्रिगस देवादीन एलिजा गोम्स देवादीन सेर्फिन डिकोस्ता हांच्या आत्म्या खातीर बेटोंचे जावन आसा. ह्या ते संगी आमचे वैयक्तीक गरजो जेजूच्या पांयांत थळा दवरया. सबार जाणांक आमच्या मागण्याची गरज आसा. सबार जाणांक आमी मागता म्हूण बसयला. हे सर्व मागणी हे सर्व गरजो जेजूच्या पांयांत थळा दवरून ह्या मिसाच्या बलिदानांत अर्थाबरीत रितीन आमी वांटो घेवया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. देवाची भुरगीं आमी देवाचो मोग अनुभव करूंक आशेताव आनी ह्या देवाच्या मोगाचो अनुभव करूंक आशिल्ली ताच्या स्पर्शाक वळख जाता ताचे थंय आसलें बरेंपण आमचें कर्ण काण घेता. आनी हो संदेश आयच्या वाचपांनी आमकां पळोवंक मेळटा. देवाच्या स्पर्शाक वळख जाल्ली आमी देवाचे खरे पाटलावदारी जावया ताचे खरे मिशनरी जावया. आमकां देवान दिल्लें हें आपोवणें आमी जियेत आसतना देवान आमचेर सबार बेसावांनी आमकां भरल्यात आनी देवान आमकां आपडला. देवान ताचो मोग आमकां दाखयला आनी हो खरो मोग आमी सबार पोवटी आमी स्वार्थी जावन आमचे थंय आमी दवरला. आमी पेल्याक दिवना. आमचे अंतस्करणाची झडती आमी करया. एकडे बरी दोळे आमचे दांपया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध. सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती कर म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आमची पातकां बगसूं आमकां ससनाच्या जिविता पावो.
बापाच्या ईसा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिनास्ता तुझ्या थोरई बाबापासून आम्ही तुका वागता सोया जेजू ख्रिस्ता बाबाच्या इतिहास होता सोनिया देवा देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काढाय आमची काकूद तू बाबाच्या उजव्या कोसळून आमची मागणी मानून घे की त्या पवित्र ज्ञासागारी देवा बापाची महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या देवा प्रामाणिक आणि साध्या काळजांनी तू रावताय म्हणून तुवें आमकां भास दिल्याय तुका फावत असले बिडार आमी जावच्याक तुजे कोशे प्रमाणे जियोंक आमकां आदार दी. या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. लेवीताच्या पुस्तकांतलें वचप. सरेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक अशें सांगलें, मनशाच्या खातीर सूज आनी एक रूं उजवळटा तसलें एक कत आसून हें कोडाचें लक्षण म्हणून दिसून येता जाल्यार त्या मनशाक याजक आरोना सरसी या ताच्या खंयच्याय पुता याजका सरसीन व्हरजय. जो कोण कोडकार तो अशुद्ध आनी ताच्या तकलेर कोडाचो गुर्तू दिशिल्ल्यान तो अशुद्ध म्हणून याजक तीर्प दिवंक जाय. कोणाक कोड लागला ताणें पिनकुरें उस्तरून न्हेसजय, ताचे केस उगयनासतना सोडिजय, ताणें आपलो वयलो वोंट लिपोवन अशुद्ध अशुद्ध म्हणून बोब मारीजय. ती पिडा ताका आसासर तो अशुद्ध जावन आसतलो. त्या पासून ताणें विंगड वस्तेस्थळा भायर जियेजय. देवाचें उतर हें. खच धुवून काढले
मोनीस घेतलो भागी सर्वेस्परा मुखार जागा गुन्यांवणार जाच्या अंतस्करणान कपटना तो कितलो भागी तू सुसो आसरो सर्वेस्परा सडवणेच्या आनंदान तू म्हाका भरताय पूण आतां म्हजो गुन्यांव हांवें वळखून घेतलो म्हजे पातक हांवें लिपोवन धरले हांवें म्हळें सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजे पातक बक्षिलें तूंच म्हजो आसरो सर्वेस्परा सडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय तूंच म्हजो आसरो सर्वेस्परा सडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो तुमी खाताना जावं पियेतना जावं हेर कितेंय करतना जावं देवाच्या महिमे खातीर तें सगळें तुमी करा जुदेवांक जावं हेर जातीच्यांक जावं देवाचे पवित्र सभेक जावं वायट देख दिनाकात हांव जाल्यारय म्हज्या स्वंत फायद्याचें सोदिनासतना सोमेस्तांनी बाच्यावी जोडी जाय म्हूण तांच्या सोमेस्तांच्या फायद्याक पडाचें चर संगतींनी सक्तांक मानता तशें चलतां देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करतां तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा देवाचें उतर हें सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सोमेस्परानो नावाडा सोम्या सर्लोकानो एनादिया देवा सोमेस्परानो नावाडा सोम्या सर्लोकानो एनादिया देवा सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्यावेळी एक कडकार जेजू सरशी येवन ताचे मुखार सरपडून अशें पराती लागलो तुका खुशी आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता जेजून ताची बिरमोग तो दिसली आपलो हात ताणें उबारलो आनी ताका आपडन म्हळें म्हाका खुशी आसा नितळ जा तक्षणच ताचें कोड नपयस जालें आनी तो नितळ जालो उपरांत जेजून ताका कडक ताकीद दिवन म्हळें पळय हे विशीं कोणाकय सांगनाका शीदा याजका सरशी वचून तुका दाखय आनी तूं नितळ जाल्ल्याक मैजेन फर्मायिल्ली काणीक भेटय ही समेस्तांक एक रुजवात जावं दी पण हो भायर वेतस सगळ्यांनींतल्यान ही खबर प्रगट करूंक लागलो की
जेजूक खंयच्याय शारांत उक्त्यान वचोंक जावंक ना देखून एकसुऱ्या सुवात्यांनी ताका रावचें पडटलें तरी चाराय कुशींचो लोक ताचे सरशी येवनूच आसतलो देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता तुमकां सर्वांकी हॅपी व्हॅलेंटायन्स डे बरो मोगाचो दीस मागता संवसार मोगाचो दीस आचरण करता आणि इगर्ज माता पवित्र सभा आमकां देवाचो मोग कितें म्हणलें दाखोवन दिता हर एक जिवी मनीस जावं दी मनजात जावं दी रूख झाडां जावं दी मोगाक आश येतात मोगाक ताण येतात मोगाक लाल येतात जावं पुरो आमी देवाची विसरली परजा बुद्धवंत परजा जावन मनीस जावन देवान आमकां रचला ताच्या मोगाची भुरगीं जावंक ताणें आमकां विसला आनी हो मोग आमी प्रप्रथम जावन आमच्या वडिलां थावन अनुभव करता जावं पुरो आमच्या इश्ट मंत्रांत थावन अनुभव करता जावं पुरो आमच्या समाजे थावन आमी अनुभव करता पूण आमकां हो मेळचो मोग शाश्वत न्ही तो शाश्वत मोग केवल देव मात्र आमकां दिवंक शकता म्हणलें लिसांव आयच्या लितुर्जेंत आमकां पळोवंक मेळटा ह्या मोगाक लबदल्ली आमी सबार फावटी आमी निराशी जाता आमी बरवसो सांडटा आमी भावार्थ सांडटा पूण देवाचो मोग शाश्वत म्हणलें लिसांव आमकां आयची लितुर्जी दाखोवन दिता आयच्या पयल्या आनी शुभ वार्तेंत त्या वाचपांत आमकां पळोवंक मेळिल्लो तो संदेश कोड लागल्लो कोडकार कशें आपलें जिवन सरता आनी बरवसो भावार्थ सांडिल्लो तो समाजे तावन तिरस्कार आपणायल्लो तो देवा तावन कसो मोगाचो रूपकार जोडून घेता म्हणलें लिसांव आमी आयकलें कोड लागल्लो व्यक्ती एकसूरपणान जियेता सकणा सांगाता जियोंक अवकाश ताका नातुल्लो कांपीन घेवन तो कांपीन वाजोवन तो दुसऱ्यांक चेतक जावन तो जियेतलो आपूण नितळ न्हय आपूण कळंक आपूण बुरसो आपूण पातकी म्हणून बोग मारन ताणें दुसऱ्यांक दाखय जंय आसलें तेंपलांत रीग ताका नातल्ली जीव आसोवन मेल्ल्या परी तो जियेतलो एकसूरपणाचें जिणें ताचें जावन आसलें आयच्या ह्या समाजांत आधुनीक संवसारांत वैद्यकीय क्षेत्रांत फुडें सरिल्ल्या ह्या समाजांत कोडाची पिडा ना जाल्या ह्या उणें जाल्या आसूंक पुरो पूण सबार तरांचे असले कोड ह्या पिडा समाजे तावन देवा तावन तेल्या तावन आमकां पयस दवरता जावंक पुरो मोसोर जावंक पुरो हगे राग नासमाधान हांकार आनी आधुनीक माध्यमां संपर्क माध्यमां ह्या आमचें वडपण ह्या ग्रेस्त गायी
म्हणल्यार तसले ते कोड आमकां दोजून आसा आमकां देवा तावन आमच्या मोगाच्या तावन समाजे तावन आमकां पयस दवरून आसा सबार पोटी या कोडाच्या पिडेक आणि आमच्या वैयक्तीक जिवनाक व्यत्यास ना जाला कित्याक म्हळ्यार कोड लागलो तो व्यक्ती तो कोडकार ताका ते कोड ताचे ते चड जाता आसतना ताचे ते सेन्सेशन सक्ती ज्ञान उणें जाता क्रमेण ताची दिश्ट उणें जाता आनी ताचे ते फिलिंग्स भावना उणें जातात आनी तो मनीस आसुल्लो मनीस जावन उरना आनी हो अनुभव जे कोणी अनुभव केला ताका मात्र कळीत आसा या कोडकारा सांगाता वावर करता आसतना इंदोरांत आमचे मिसांव काम आमी शिकप जोडटा आसतना आमकां कोडकारा सांगाता वावर करूंक तांच्या मिसांवांत वांटेली जावंक आमकां अवकाश आसुल्लो म्हजे लागीं ये नाका हांव अशुद्ध म्हजी पिडा तुका येत कोणना म्हणल्यार मनोभावान ते पळयतात दोळ्यांनी दुकां तांच्या देंवतात ते मोगाक आश येवन आसतात जाल्यार मोग म्हाका कोणी दिवंक शकना म्हणलें ते ताचे ते मनोभाव ताचे ते आसा आनी ह्या मिसावांत आमी वांटेली जाता आसतना खंडीत जावन आमच्या दोळ्यांनी दुकां भरतात मोगाच्यान वय आमकां कोणी तूं पाड आमच्या विशयांत वायट उलयलें तर खंडीत जावन आमकां बेजाराय जाता पूण हो व्यक्ती हो कोडकार एक पातकी मनीस समाजेन ताका मानना ताका आमी भायर दवरता आमच्या कुटुंबांत हांव ताका भायर घालता तर ताका आमी बरो येवकार दिना तर तो मनीस ताची बोगणां कशी आसतली आनी ताची बोगणां तो कोणाक उसारतलो खंडीत जावन आतांच्या काळार आमी उद्वेग केलो तर ताका आमी क्वारंटायनान दवरता पयस दवरता गूण जाता पर्यंत तुवें आमकां पळोवं नजो आमकां आमचे लागीं उलोवं नजो म्हणलें तो मनोभाव आमचो जाता आमच्या जिविताक कोणी एकल्यान सबार पावटी असो केल्लो अनुभव आमच्या जिवनाक दूख हाडला आसूंक पुरो आयच्या वाजेलांत तसो अनुभव आमकां आयकूंक मेळटा तो कोडकार आपल्या जिवनांत बसलो अनुभव जोडता आनी तो केवल देवाचेर देवाच्या मोगाचेर पाती येता आनी एक नवे जिवीत रुता करूंक तो प्रयत्न करता जेजू लागीं तो वेता जेजूच्या पांयांक तो पडता आनी म्हणटा जर तर तुजी खुशी होय तर तूं म्हाका गूण करूंक तूं म्हाका नवें जिवीत जियोंक आदार जातलोय एज ए लास्ट रिसॉर्ट म्हणटा आमी दुसरी वाट ताका ना आनी तो जेजूय म्हाका नाकारता कोण ना नेकारता कोण ना म्हणल्यार त्या पातयेणीन या त्या डावटान तो जेजूसाची वेता पूण जेजू ताका ताचे थंय काकुळट दाखयता ताचो देवान ताचे थंय वतलो तो मोग तो ताच्या पिडेस्ता थंय दाखयता वय क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो जेजून दिल्लें तें स्पर्श जेजून दाखयल्लें तें स्पर्श हात विस्तारून तो ताका आपुडता तो ताका गूण करता एक नवो व्यक्ती करता ताच्या कुटुंबांतय तो पाटी धाडता आनी समाजेंत आनी अख्ख्या संवसारांत एक खरो मिशनरी जावन वावरूंक ताका आदार जाता तो व्यक्ती पाटी वेता जेजूची वळख जेजूचे मोग तो संवसाराक पासारता सबार जाणांक जेजू थंय तो हाडता आमकांय हो अवकाश देवान फावो केला आमी कोण म्हूण आमी जाणाव आमचे थंय आसलें उणेपण कितें म्हूण आमी वळखता आनी हे वळखल्ले आमी जर तर आमकां संवसार आमच्या कुटुंबादारांनी नाकारला आमकां आमच्या कुटुंबांत भायर घाला तर खंडीत जावन आमकां रसुल्लो देव आमकां विसुल्लो देव तो आमकां सांडचो ना म्हणलो बरवसो आमचे थंय आसा जर तर आमी आमची पातकी जिणी आमची पातकां वळखून
आमची चूक वळखून आमी देवा थंय गेल्या तर देवाच्या मुखार दिमयेर पडल्या तर हात विस्तारून तुजी खुशी म्हज्या जिवनांत जावं दी म्हणले आमी मागले तर खंडीत जावन ताची काकूळ तो आमचे थंय दाखयतलो, ताचो मोग तो आमचे थंय दाखयतलो. आमी काडचे पयले मेठ, त्या मेठा खातीर तो राखून आसा. कित्याक म्हळ्यार ताणें आमकां स्वतंत्र जिवी जावन रचला. ताणें आमकां स्वतंत्र जिवी जावन रचला. ताचे थंय वचत जैगी आमी बरें जाय जैगी विंचोवणी आमी करी जै. हे सगळें घडता देवान जेजू मुखांत्र दाखयल्ल्या त्या कणवळाये वरवीं, त्या मोगा वरवीं. खंयसर आसा मोग आनी मैपास, थंयसर आसा देव. सर्ग आनी संवसाराचो रचणार देव जावन आसा मोग. आनी हो मोग केवळ आमकां देव दाखोवंक शकता आनी देव दिवंक शकता मोगाचो न्हू. पळय ह्याच काकुळतीक, ह्याच देवाच्या काकुळतीचो मोगाचो आमी अनुभव ताचे थावन आमी आशेवन आसाव. ताणें आमकां आपयला, तो आमकां आपडतलो. ताचे हात विस्तारून तो आमकां स्वागत करतलो म्हणल्यार बरवशान बावार्थान ताचे संगी आमी या. कावणेर थावन कुर्सार पर्यंत ताणें मोग आमचो केलो. ताणें ताकाच रूपकार जावन सॅक्रिफीस जावन ताणें ताकाच आमकां दिला. खंडीत जावन तो आमकां ताचो मोग दाखयतलो. ताची भुरगीं आमी, ताची बुदवंत रचना आमी, ताच्या वाटेर समकोवचे आमी, ताचे पाटलावदारी आमी. सबार पावटी मनीस जावन आमी मनशा परी जियेनाव, आमी दुसरीच रितीचे वर्तन दाखयता, दुसरीच रितीचे वाट आमी विंचताव. देवान आमकां दिल्ली जाणवाय वापरन आमी स्वार्थान देवा तावन पयस वेताव, मनशा तावन आमच्या कुटुंबादारा तावन पयस वेताव, पेल्याक पयस दवरताव. आमच्या हर एकल्याच्या पिडेक, आमच्या हर एकल्याच्या या कुडीच्या या उणेपणाक या संवसारांत वखत ना मोगाचो न्हू. ह्या संवसारांत वखत ना. वैद्य आमचे डॉक्टर आसात, वैज आसात, ते आमकां वखत दिवंक शकनात. सायकॅट्रीक आसात, या आमकां सबार जण कावन्सिलींग करचे आसात. ते आमच्या पिडेक, आमच्या उणेपणाक, आमचे थंय आसलेल्या त्या बोगणांक वखत दिवंक शकनात. बगार केवल आमचो रचलो देव आमकां, आमचो कोरो वैज तो आमकां मोगान ताचे थंय स्विकार करता. आमकां आमच्या पिडेक, आमच्या उणेपणाक वखद तो जावन येता. आनी असलो अनुभव आमी तो पेल्याक दाखोवंक आसा. देवाचो अनुभव केल्लो तो, देवाच्या मोगाचो अनुभव केल्लो तो कोडकार गूण जाता, परत नवो व्यक्ती जाता, उर्बेन तो भरता, भावार्थान दृढ जाता, कुटुंबांत एक जाता आनी अख्ख्या संवसाराक जेजूची खरी वळख दिता आनी सबारांक देवा थंय हाडटा. देखून जेजून दाखयल्लें हें लिसांव, देखून जेजून दाखयल्लो हो मोगाचो, जे मोगाचें मिसांव आमचें करून घेवया. ताणें दिल्लो तो मोगाचो उमो, ते मोगाचो स्पर्श, कुमकेचो हात, बरी उतरां आमची करून घेवया. आमच्या कुटुंबादारांक, गरजेवंतांक, दुबळ्यांक, पिडेस्तांक तांच्या गरजांक पावया आनी खंडीत जावन खरे ताच्या मिसावांत खरे व्यक्ती जावया. आमी करचें हर एक काम देवा खातीर, कित्याक म्हळ्यार आमी देवाची भुरगीं म्हणलो संदेश सांत पावलानाच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां दाखोवन दिला. जे कितें हांव करता तें देवा खातीर म्हणल्यार मनोभावान देवान आमकां दिल्ली ती जबाबदारी, आमकां आमी जोडलो तो बेस
आम्ही घेतले ते मिसावं देवाचे म्हणून आम्ही वळखून देवाचे प्रतिरूप जाऊया, ताचे हात जाऊया, ताची उतरां जाऊया, ताच्या मिसावांत वांटेली जाऊया आणि धैर्यान आम्ही फुडें सरया. खंडीत जावन तो आमचो आदार जातलो, तो आमकां ताचे मोग दाखयतलो आणि ताच्या मिसावांत वांटेली जावंक तो आमकां धैर्य दितलो. आमेन. उबे रावया. त्रिएक देवातय आमचो भावार्थ आमी उसारया. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापा सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्रज्ञावर गर्भेत समावलो, अवकार मर्येतां जल्मलो, ताणें कस असले ताका कसा कुर्सा सडलो, तो मेलो आनी ताका नेके पिलो, तो मेले देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो, सर्गात सडलो, देव बापाच्या उजव्या बसला, तेन्ना जिवांनी मेल्ल्यांची स्वीकार केलो. देव सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसाणे कुडीचे जिवानपण ससनाचे जिवीत. आमेन. आमकां रचुल्लो देव आमचे गरजो तो आयकूंक तयार आसा, आमकां तो वळखता म्हणल्या भावार्थान बरवशान आमची मागणी जेजूच्या पांयांतळा आमी दवरया. बापा, पय सभेच्या मुखेल्यांनी जेजूचो अनुभव जोड नितळ काळजा मनान आपल्या ताब्यान दिल्ल्या शिल्ल्यांची सेवा जेजूच्या मोगान करूंक कृपा दी म्हूण मागता. जबाब: बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या सर मुखेल्यांनी तांच्या हुद्द्याचो मान कर निस्वार्थपणी नितळ काळजान सर लोकांक एक कर तांची सेवा करचें बरें मन तांचे थंय रस म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या पिरगजींतल्या सर पिडेस्तांक तशेंच विविध कश्टांक वळख जाल्ल्या सर्वांक तुज्या कृपे बेसवणी भर. तांच्या कश्टांत तांणी धैर्य साडिनासतना तांचे सर कश्ट दूख सोसून उरूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. ह्या काळार आमच्या देशाची तशेंच संवसाराची आर्थीक परिस्थिती बरी नासतना साबार जाणां कामां नासतना कश्टांच्या ह्या वक्ता तांकां तूं धैर्यान भर आनी कामाचे देणे लाभय. तांच्या सर कुटुंबाच्यांनी बरवशान आनी भावार्थान जियोंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. एकोरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आमी सर्वांनी जेजूच्या मोगाचो संदेश आपणावन मोगान समाधानेन आनी भोगसणेन जियोवन एक देखी बरीत फिरगस कुटुंब बांदूंक हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, तुवें आमकां तुजी भुरगीं जावन विंचलाय, तुजो मोग तुवें आमकां दाखयलाय आनी तो मोग पेल्याक दिवंक तुज्या मिसांवां तुवें आमकां धाडलाय. आमी उसारली ती मागणी खंडीत जावन तूं स्विकार करतलोय म्हणून आमचो भरवोसो आनी की साबार मागणी आमच्या काळजा मनान आमकां दसून आसात ती सर्व मागणी आमी तुज्या पांयांतळा समर्पिता. तुजी खुशी आमच्या जिवनांत जावं दी, तुजें राज आमचे थंय येवं दी. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. देवा मी तुका जाऊन आमची काळी
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात जाल्यार सांग म्हण मागात. बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या आणि आपल्या पवित्र सभेच्या आगावा सर्वेस्पोर मानून घे. सर्वेस्परा हे बटवणे वरवीं आमची काळजां नित निर्मळ जावं, आमचे जिणयेची साल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाळूंक आमकां गटाय मेळो. हे बरी सर्गींचे इनाम आमी जोडूंक पावो. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांव सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबाटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दीन वासुया. वय अशे आमी करू पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदार आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणे अवकारी मर्येतावन जल्म घेतलो. कुर्साचे मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आणि मरणांतलो पुनर्जीवन जावन ससनाचे जिवीत आमकां दिले. देखून आता देवदूता बराबर आणि सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुझ्या महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेस्पर सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुकाचे, ओ सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे बापा क्रोस तू पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशीन कश्ट मरण सोसूंक विचादी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसूत समर्पणची. तेच परीच्या बंजतच ताणे काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचे हे रगत पातकांचे बोक्साणे मेळच्याक तुमचे पासूत आनी समेस्त मनशा पासूत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सुगुट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे वर आम्ही समर्पणता. तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटुया.
बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो भक्तीपणी आमी उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. जेजूची कूड आणि रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापाक आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमकांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुझें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पती, भाग्यवंत दंडुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर संस्थाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. बापा तुझी खुशी आमच्या जीवनांत जावं दी. तुझे राज आमचे थंय येवं दी म्हणलें ते मागणे बापान आमकां शिकयलां आणि तेंच मागणे परत आमी मागता आसतना आमचे ते आसले उणेपण, आमचे ते आसली ती पिडा जेजू काण व्हरून दी म्हणल्यार भावार्थान हे मागणे सांगाता. एक कुटुंब जावन हात विस्तारून आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आणि आमकां ताळेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सर्वच कांय आमकां दी. सर्गींचे बाग आणि आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अतिरेक केल्याक आमकां तुझे उदार काकोळतीन सर्व पातकांतली सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाचय. महिमा तुझी ससनाच्या ससना. स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुझ्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आणि तुझे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांबाळ. तू जियेताय आणि राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. स्वाम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. माया मोग असो, एकवट असो, गुर्तू जावन एकामेका शांती आमी वांटून घेवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. कवणे तावन कुर्सा पर्यंत ताणें आमचो मोग केलो, ताणें आपणाकच आमकां दिलो आमी मोगाचे व्यक्ती जावच्याक. ताका स्विकारलोंक आयिल्ली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका पावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली.
मांजूचे एक मागणे नमान सोडवंदराच्या राखण्या भगवंत अंकवार मरियेच्या पती देवान आपल्या एकल्याच पुताक तुजे तबेन दिलो मरियेन तुजेर आपलो विश्वास दवरलो तुजे संगी क्रिस्त मनीस जालो भगवंत सुसे तूं आमकां बापाय म्हूण दाखय आनी आमकां जिवितान वाट दाखय आमकां कृपा काकुळट आनी धैर्य सोडून दी आनी आमकां हर एका वायटान तावन राख आमेन. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो अशें ताचेर विश्वास दवरतात त्या सगळ्यांचो नाश जायना पूण तांकां ससनाचें जिवीत मेळटा. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा सर्गींच्या सुवादीक जेवणान आमचे भुकेल्ले आत्मे तुवें दादोशी केल्याय आमचो कोरो जीव सांबाळटा ते अपोसण आमी सदां काल आशेवंक निर्मी हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. देखून बसात. गेले त्या आयतारा मिसा वेळार तुमी दिल्लें दान 14,170 आणि 14,175 तुमकां देव बरें करूं. येवच्या शनिवारा सांजेच्या मिसाची देवसुती मरियेच्या कथावेण काळजा वाड्यागरांक आयतारा सकाळींच्या मिसाची देवसुती कॅथोलिक सभेच्या संध्यांनी चलोवन व्हरची. काली गज नितळ केली सामिंगेल वाड्यागरांनी तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. येवच्या शनिवारा मरियेच्या कथावेण काळजा वाड्यागरांनी इगज नितळ करूं. ह्या हप्त्यांत बुधवारा म्हणजे फेब्रुवारी म्हयन्याच्या 17 तारखेर आमी प्राच्यताचो काळ सुरू करता. बुधवार सेंजीचो बुधवार ते दीस हांगासर 2 मिसां आसतलीं. सकाळीं 7 वरांचेर आनी सांजेर 5 वरांचेर. दोनी मिसां वेळी शिंज बेंजार करून घालतले हांव. ते दीस मिसाक येवन प्राच्यताचो काळ प्राच्यताच्या गुर्ता सवें आमी आरंभ करया. सिंजेच्या बुधवारा मास खावंक आडवरलां तशें उपास करूंक कायदो बांदता. उपास करूंक 18वें वर्स तावन 60वें वर्स पर्यंत 14 वर्सां वयल्या हर एकल्यांकी मास खावंक आडवरलां. तशेंच प्राचिताच्या काळाच्या सर्व शुक्रारांनी मास खावंक आडवरलां. देखून हें तुमच्या उडासान तुमी दवरचें. सांगत आस प्राचिताच्या काळार कुशेचो उपास प्राचित दंडवण तशें दान धर्म करूंक आमकां पवित्र सभा आपोवणें दिता. करेजमाच्या दिसांनी हर एका मिसा पयलें म्हणजे 15 मिनटां पयलें कुर्सा वाटेचें भक्तीपण आसतलें. शनिवारा आनी आयतारा कोण देवसुती चलोवन व्हरतागी त्याच वाड्याच्यांनी कुर्सा वाटी चलोवन व्हरची वा संघ संस्थे वाडो वा संघ संस्थो. कुर्सा वाट हप्त्यामध्ये सोमारा तावन शनिवारा सकाळीं 6:30 वरार कुर्सा वाट 6:45 मीस. शनिवारा 4 वरांचेर कुर्सा वाट 4:15 मीस. येवच्या आयतारा तावन 6:45 कुर्सा वाट 7 वरार मीस. दुसऱ्या मिसा पयलें 9:30 कुर्सा वाट 9:15 मीस. शुक्राराचें करेजमाच्या शुक्रारांनी 4:30 तावन 5:15 4:30 to 5:15
ही गरजेंत लांबायेची वा चडीत नियाळ करची कुर्सावाट आसतली. सिंधीच्या बुधवारा सांजेच्या मिसा उपरांत 14 वाड्याच्या गुरकारांक आमी कुरीस उपसून दितल्या वाड्यांत कुर्सावाट चलोवन व्हरूंक. निमाण्या शुक्रारा सांजेच्या सेरेमनीच्या 15 मिनटां पयले ते कुरीस पाटी इगर्जेक येवंक आसात. वाड्यांत दिसपट्टे कुर्सावाट जातली. ह्या विशीं वाड्या समितीच्या सांद्यांनी येदोळूस मांडावळ घाल्या आसतली. म्हाका फाल्यां सांजे भितर त्या मांडावळीचो विवर मेळोवंक जाय. शुक्रारा सांजेर इगर्जेन कुर्सावाट आसा जाल्ल्यान सांजेच्या वेळी वाड्यान कुर्सावाट दवरिनातल्यार बरें. पूण गरजेच पडटा हर एका घरा कुरीस वचोवंक जाय तसल्या वेळार करयेत कांयच अडखळ आसची ना. जाता जाल्यार ते दीस सकाळीं कुर्सावाट चलोवन व्हरयेत. थोड्या वाड्यांनी हाच्या आदीं तशें केलां. प्राचिता काळाच्या सॅक्रिफिसाक एक कवर एनवलप तुमकां फाटल्या दिसांनी पावयत केलां. तें तुमी करेजमाच्या अकरेक फाटी हाडून दिवचें. तातूंत करेजमाच्या वा प्राचिताच्या काळार तुमी कितें त्याग सॅक्रिफीस केला गी तो तातूंत घालून करेजमाच्या अकरेक तुमी ऑफिसान हाडून दिवचें. पयल्या कुंभाराच्या भुरग्यांच्या आवय बापायची जमत दुसऱ्या मिसा उपरांत आज सकाळीं आसतली. सर्व आवय बापायनी त्या मिटिंगाक हजर आसूंक जाय. इगर्जेक दान रेमेदमाय वाड्याच्या एका कुटुंबांतल्या तांच्या दोगां जाणां भुरग्यांक काम मेळ्ळे वेळी तांणी तांच्या पयल्या सांबाळांतलो 10,000 रुपये इगर्जेक दान जावन दिला. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपा निधीक देवादीन सेलीन सेरावोच्या भुरग्यांनी सामिंगेल वाडो 1,00,000 रुपये तांणी दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर दान जावन दिला. तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. त्रियेक देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता आसतना रेमेत माय आमची पात्रोन, पोंपे माय आमच्या शिक्षण संस्थेचे पात्रोन, तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर बेसांवां धाडून दी म्हणून म्हजें मागणें. कोवीड सुरू जाल्ले उपरांत मिसा वेळी काणयो हाडून दिवंक नात म्हूण सांगिल्लें. पूण आतां तुमकां कोणाय की तुमी मीस दिलां काणयेक हाडूंक जाय वा वाड्याचें फेस्त जाता आनी त्या वेळार काणयेको हाडयेत हें तुमी उडासान दवरचें. किन्निगोळी सेंट मेरीज सेंट्रल स्कूल हांगासर फुडल्या वर्साक एडमिशन्स आराम जाल्यांत म्हणून आमकां कळीत केलां. भुरग्यांक एडमिशन्स करयेत. फाटल्या 2-3 आयतारां हांव आमी बाब फेलिक्स मोरासा पासत मागोवन आशिल्ल्यां पाद्र्याव गेले त्या ब्रेस्तारा देवादीन जाला. देवाची खुशी वेगळी. ताच्या मरणाची रीत काल सकाळीं 10 वरांचेर बिकरना कट्टे जाली. पाद्र्यावा खातीर आमी मागया देव ताका सासन विशेव दिवं दी. ताचे 2 जाण भाव आनी कुटुंब आमच्या फिरगजेंत आसात. कथावेण काळजा वाडो तांकांय आमी बुजवण फाटयता. पाद्र्यावान गेले त्या आयतारा आमी मिसा वेळार ताच्या फुडल्या आयतारा मिसा वेळार एनावन्स केल्ल्या विशयान आमची मिसां तो फेसबुकार पळयोवन आसलो. ताणें गेले त्या आयतारा 2 पारां म्हाका मेसेज केल्ली. म्हजे खातीर मागिल्ल्याक देव बरें करूं आनी की म्हजे खातीर मागा देवाची खुशी हांवें स्विकार करूंक म्हणून. आनी पोर बुधवारा पाद्र्याक चड गडीस जालो. ब्रेस्तारा सकाळींच्या वेळार मरण पावलो. ताका आमी सासन विशय मागया. मीस भेटयल्या फादर प्रवीणाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रोत्म तुमचेर आशिर्वाद गावो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वोडुकार. तुमकां सर्वांकी मोगा बरीत बरो आयतार मागता मोगाच्या नांवान. Somehow we
रमेश साहेबिणी आम्हा पसक विनंती कर मुगाळ पुत्रा सोवे अंकुर मोरी आशीर्वाद दिवा आमकां भगवान कुसाची कुर्बे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे